पंचायतीचे हो काजूकोटचो रोड काजूकोडे टू आमचे रोजरी चर्च रोजरी चप्पल आसा थिंगच्यान हे आयज हॉट मिक्स वायडनींग हे सुरवात जाता. तसोच होली क्रॉस आमचे बांबोली चर्च आसा थिंगच्यान सुरवात आयज जावपाची आसा आनी आयज जाता हॉट मिक्स. आनी हे हॉट मिक्साक आमचे बरोबर आसात आमचे कुर्का बांबोलीचे सरपंच बाय वेरोदियाना डिसोजा, आमचो श्रीगांवचो सरपंच फाल्यांचो बाब जगदीश, तशेंच पंचायतीचे सगळे मेंबर इश्टानो खरेंच खुशालकाय भोगता आनी उमेद येता जेन्ना खंयच्याय वाड्यार खंयच्याय गांवांत काम सुरवात जाता तेन्ना. आयज हें काम आमी हॉट मिक्साचें आनी वायडनींग केल्लें आसा फाटीं 1 वर्सा पयलें. आयज हें काम हॉट मिक्स सुरवात जाता. खरेंच हांव तुमकां सगल्यांक पंचायत मेंबरांक आनी गांवच्या लोकांक शेबाजकी आनी परबी दिता, कित्याक तुमी आमचे मदें प्रपोजल हाडले आनी प्रपोजल घातले आनी आयज हें काम सुरवात जाता म्हणून. जेन्ना तुमी जायतीं कामां आमच्या नोदरेक हाडलेलीं आसात, जायतीं कामां जावपाचीं आसात. हें काम सुमार आतां 50 आनी 5 लाखाचें आयज हें कंप्लीट जावपाक शकता, नाजाल्यार फाल्यां तरी कंप्लीट जातलें हें काम. खरेंच आनिकूय तुमची जीं कामां आसात इंटरनल रोड्स आसात ते आमी घेतलेले आसात. आनिकूय एस्टिमेट फ्रॉम कुर्का ब्रिज टू सांतान टू मौला हो एस्टिमेट ऑलरेडी प्रिपेर्ड जाल्लो आसा. सांतान आमचे ब्रिज टू आमचे वडवड होवूय एक सेपरेट एस्टिमेट जाल्लो आसा. फ्रॉम पाल्लें टू वडवड हो डिफरंट 3 एस्टिमेट ऑलरेडी जाल्ले आसात. हेजें काम फुडें जातलें. आनिकूय जायतीं आतां हें हॉट मिक्स जालें म्हणटूच आमी नावशे एक 4 दिसांनी नावशे गांवांत सुरवात जावपाची आसा. तें जालें म्हणटूच आमी फुडें मोविनाचो रस्तो आसा किरेबाट बांबोली हेवूय 97 लॅक्साचें ऑलरेडी टेंडर जाला, कॉन्ट्रॅक्टर सिलेक्ट जाला, एक्सपेंडिचर सँक्शन हे दिसांनी मेळटलें आनी तेवूय काम सुरवात जातली एक 10-15 दिसां भितर म्हाका दिसता. आनिकूय आमी आमच्या दुसऱ्या मतदारसंघांत जायतीं कामां हे आनीक 8 दिसांनी आमकां दिसता ऑलरेडी वर्क ऑर्डर इश्यू केल्ली आसा. आमच्या गोवावेल्ल्या मोरगांव जुवारी ह्यावूय वाठारांत सुरवात जावपाची आसात. हातची कामां खूब सुरवात जावपाची आसात. आमी फाटीं नेवराय सुरवात केल्ली आसा, दोंगरी सुरवात केल्ली आसात. आनीकूय कितें आसात तें आमी तुमच्या नोंदेर घालतले. आनी कोणाकूय कामां आमची जे सरपंच आसात, पंचायत मेंबर आसात, खंयचीं कामां उरलें तीं आमकां तुमी सांगचें. ऑलरेडी एस्टिमेट जाले, प्रिपेर्ड जालेले आसा, टेंडर जाले आसा. डिफरंट जावं रोड्स, जावं वॉटर सप्लाय, जावं इलेक्ट्रिसिटी, जावं WRD हे कामां खूब सुरवात जालेली आसात आनी जातलीं. हांव एकूच मागतां कुर्का बांबोली सरपंच आनी पंचायत मेंबर्सां कडेन वांगड्यां कडेन तुमी एकवटान सदांच रावचे आनी एकवटान तुमी काम करचें आनी कोणाकूच दुखोय नासतना खंयचोय जावं खंयच्याय धर्माचो जावं कांय रावन कामां करपाक हांव तुमचे कडेन मागतां. पंचायत मेंबरा कडेन आमी कोणाकूच दुखोवची न्हय, खंयच्याय मेंबराक दुखोवची न्हय, खंयच्याय लोकलाक दुखोवची न्हय. कितलेंय तुमचेर ओपोजिशन आसूं वर आमचेरूय ओपोजिशन आसूं, आमी तेंची काम करया आनी तेंचे लागीं वचया आनी तेंची कितें कामां आसात तीं आमी पळोवन घेवया. जे हे दिसांनी खुबशे पोस्ट डिक्लेअर जाल्लेले आसात, एडवर्टिजमेंट जाल्लेले आसात आनी सगळे भुरगे रावतात आशेन रावतात आपली फॅमिली आपल्याच्या भुरग्याक कसले पोस्ट मेळटले, गव्हर्मेंट जॉब मेळटले ते जायते आमी कामां सुरवात केलेली आसात, पोस्ट दिलेले आसात. तुमच्याच वाड्यार कुर्का बांबोली सांतान ह्या वाड्यांत एक तालाटी पोस्ट आमी सिलेक्ट जावन आमी तेका गव्हर्मेंटान आमी दिलेलो आसात. प्रदीप वासुदेव शिरोडकार ह्या भुरग्याक. आनीकूय जायते पोस्ट आमी जावं नर्सीचे, जावं MTSचे, जावं GMCन आतां येवपाचे आसात. जायते पोस्ट भुरग्यांक मेवतले, हातून दुबाव ना. मागता भुरग्यां कडेन तुमी एप्लाय करपाक. जे तुमी पोस्टान फीज जातात तितून तुमी सिलेक्ट जातले. जावं क्वॉलिफायड भुरगे आसात, रिटर्न टेस्ट आसतले, तेंकाय तुमी बरे शिंगचे आनी मार्क्स तुमी बरे घेतले जाल्यार तुमकांय बरें पडटलें, आमकांय बरें रिकमेंडेशन आमी करतले आनी गव्हर्मेंटाचे पोस्ट ज्या भुरग्यांक खंय लागपाचे आसात ते आमी खरेंच भुरग्यांक पोस्ट आमी दितले. जायते पुलिसेनूय जॉब येवपाचे आसात, दुसऱ्या डिपार्टमेंटान जॉब येवपाचे आसात. मागता सगळ्या आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांच्या भुरग्यां कडेन जावं यंग भुरगे आसात, क्वॉलिफायड भुरगे आसात, जावं चेडूं आसात, चेडे आसात, मागता तुमचे कडेन एप्लाय करपाक आनी तुमी आमचे कडेन येयले जाल्यार आमी रिकमेंडेशन करून ही कामां करपाक सोदतले. चड टायम घेवपाक सोदिना. रस्त्याचें काम सुरवात आतां जायतो वेळ जाल्लो आसा. हांव मागता जे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर भावेकार आसा
बरें काम तूं करता आनी क्वॉलिटी काम तूं करता. मागता अशेंच क्वॉलिटी तूं काम कर. आमी तुका बरे भाशेन पळयता. जायतीं तुवें कामां आमच्या मतदारसंघांत केलेलीं आसात. बरें क्वॉलिटी काम तुजें आसात. हें क्वॉलिटी काम तुजी अशीच मेनटेन कर. आनीकूय आमच्या मतदारसंघांत खुबशे टेंडर येवपाचे आसात. हेवूय तूं घेतलो म्हूण म्हाका आशा आसात. मागता आमचे जेई प्रवीण जांबावलीकार आसात, इंजिनियर आमचो PWCचो बरें काम करता. तूं आनीकूय बरें काम कर. तुजो देवाचो आशिर्वाद सदांच आसतलो. आनी जे आमी पार्टयेन आसात, जे आमची पार्टी आसात, BJP पार्टी आसात, हे आमचो चीफ मिनिस्टर गोंयकारांक सदांच बरें काम करूंक वावुरता. आनी म्हजीं कामां कितें आसात तीं म्हज्या मतदारसंघांत कितें कामां आसात तीं तेणें म्हाका सांगलेलें आसा. तुजीं कामां सदांच करपाक आपूण फुडें आसतलो. हांव मागता सगळे आमचे BJPचे वर्कर्स आसात, जावं आमचे वेल विशेस आसात, सगळे एकठांय रावन आमच्या मतदारसंघांत आमी कामां करया. आनी एकवटान रावन सगळीं आमी कामां कशीं फुडें घेवपाक सोदतात तीं एकवट घेवन एकवटान रावया आनी सगळ्यांची लोकांची कामां बरे भशेन करया. कोणाकूय तर उदक मेवना, कोणाकूय तर लायट ना, कोणाकूय कितें रस्तो ना, ते आमचे नोदरेक तुमी हाडचे पंचायत मेंबरान लोकलांनी. आमी तेंच्या घरा कडेन वचोन पळोवया कित्याक डिफिकल्टी आसा ते आनी आमी सॉल्व करपाक सदांच वावुरया. आनीक फावट तुमकां जे आमचे सगळे हिंगा हाजीर जालेल्यांक पंचायत मेंबर्स आमचे वांगडी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडें आमी बरी एकार एक नाल पडीत आसात जे आमचे लाक्की सरपंच आमी म्हणटा. ह्या वर्साक कितलींशीं कामां तेज्या नोदरेक तेणें घेतलेलीं आसात. तें आसलेल्याक हीं कामां जायत आसात आनी हेज्या फुडें जायतीं कामां त्या वाठारांत तेजीं जातलीं. हांव मागतां तुमी एकवटान रावचीं आनी आमची हे सांतांद्रे मतदारसंघांत बरीं कामां करून घेवची म्हूण सगल्यांक तुमकां हाजीर आसलेल्यांक काळजांतान देव बरें करूं. देव बरें करूं. ह्या वाठारांत आयज हॉटमिक्साचें काम सुरवात जाता आनी सुरवात करपाक आमचो आमदार श्री फ्रांसिस्को सिल्वेरा तशेंच ह्या पंचायतीचे सरपंच बाय वेरोदियान डिसोजा जाता तितले फास्ट दिवपी बाब प्रवीण जांबावलीकर आनी सगळे म्हजे हांगासर आशिल्ले हाजीर आशिल्ले भाव आनी भयणांनो एकदम खुशी भोगता. कामार जे गौतमान हो स्लोगन घातला गेल्या वर्सा सावन आमची ही कामां चालूच आसात. कालूच डोंगरी गांवांत 2 मंडपाचें काम कंप्लीट केलें. हाचें इनॉग्रेशन जालां. नेवरा पंचायतीच्या वाठारांत हॉटमिक्स चालू आसा आनी काम चलता. बाती गांवांत आक्षी गांवांत सगळ्या गांवांनी पंचायतीच्या एरियांक आयज कामां सुरू जाल्लीं आसात. BJPच्या सरकारान आमच्या आमदाराक इतलो सपोर्ट केल्लो आसा डेव्हलपमेंटाचेर आनी PWD मिनिस्टर कसलेंय काम आमच्या MLAचें फाटीं दवरिनासतना कामां सगळीं काडलेलीं आसात. तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत आमच्या MLAक कसलेंय काम कसलेंय प्रश्न तो घेवन गेलो जाल्यार रोखडेच ते सुटावे जातात, सुटावे करून दिता. हो इतलो ताका आमचो चीफ मिनिस्टर आदार करता. आमी सगळे ह्या सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितलींच कामां सुरू जाल्लीं आसात, कितलीं कामां सुरू जावपाचीं आसात. ह्या 5-6 म्हयन्यां भितर भरपूर कामां सुरू जातलीं. आनी जे पळय कोण ऑपोजीट आमचे उलयतात ते आयज तण जाल्ले आसात, ओगी रावलेले आसात. कित्याक ही डेव्हलपमेंटाची कामां सरान सगळे सायडीच्यान सगळे कोनिशांनी पास करून हाडलेलीं आसात. तशेंच वॉटर आमचे पायपलायन उदकाची आयज 11 कोटीचें काम जावपाचें आसा. हिवूय फायल आयलेली आसा, टेंडरूय जाल्लें आसा. ती फायनल उरला फायनान्शियल एप्रुवल. तेन्ना हांगासर उदकाचोय प्रॉब्लेम आमचो आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुटावो जातलो. तशेंच एम्प्लॉयमेंटाचेर जायते उलयले, जायते एम्प्लॉयमेंट दिल्ले आसा, दीत आसा आनी फुडेंय दितलो. आनी मागता सगळ्यांनी
भुरग्यांक जे कोण कॅन्डिडेट्स कामाक वचपाचे आसात तांकांय सांगचें आनीक पंच मेंबरांनी चड करून आपआपल्या वाड्यार भुरग्यांक अवेरनेस करचे जे जॉब खंयच्या हितून डिपार्टमेंटान आसात पळय ते आनी तेन्नाच त्या कॅन्डिडेटांक एप्लाय करपाक मेळटले आनी एप्लाय केलें जाल्यार सर कशेय भाशेन आपलो तोकस घेवन सारको नेटान हे एम्प्लॉयमेंट दिवपाक तो वावुरता आनी वावुरत आसा. हांव मागता सगळ्यां तांय एकठांय रावन सगळे पंच सगळे सरपंच सगळे लोक आमी एकठांय जाले आनी एकठांय रावले जाल्यार आनी आमच्या MLAचे हात घोट केले जाल्यार आमी जाय तें काम फुडें आनिकूय करपाक आमकां बरें पडटलें. हांव मागता तुमच्या MLA फुडें परतून आनी एक फावट BJPचो MLA हो म्हणून निवडून दिवपाक आनी निवडून हाडपाक आमी सगळे एकठांय रावन सगळे वावुरया आनी परतून ताका BJPचो MLA म्हणून फुडें निवडून दिवया. हांव मागता आनी सगळे तांय तुमकां म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिली म्हणून काळजांतान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. इलेक्शन जालें आनी त्या वेळार आमचो आमदार सद्याचो आमदार फ्रांसीस सिल्वेर हो काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर निवडून आयलो. रोखडोच 2018 तो 19 हय तो BJPन गेलो आनी ताणें कारण दिलें की BJPन कित्या खातीर गेलो तर आपल्याक डेव्हलपमेंट जाय ते ताणें क्रिटिसायज केलें. कितें डेव्हलपमेंट करतलो तूं आनी कितें जातलो कित्याक म्हूण पार्टी चेंज केली. पूण एक प्रिंसिपल हांवें तो सदांच पळयला तो म्हणल्यार पार्टी खंयचीय आसूं आनी आपले विरोधक सुद्दां आसूं लोकां खातीर काम करपाचो ध्यास ताणें घेतलो. आनी आज ह्या विरोधकाची तोंडां जे म्हणटाले त्यो पार्टी कित्या खातीर बदलली ते तोंडां बंद जाल्लीं आसात. कित्या खातीर दिसान दीस प्रत्येक दिसा आमी पळयतात कितें नाल्यार कितें काम जाल्लें. सादारण कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यो 7 पंचायती आज ताजे फाटल्यान राविल्ल्यो आसा. कित्या खातीर ताजें काम पळोवन तो काम जें करता तो नेट धरिल्लो आसा. तो जर पळयत आमकां दिसून येता की ह्या सादारण कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंटाचें काम नेटान चालू जाल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या 7-8 म्हयन्या भितर सगळे कडेन रस्ते मोटमीक जावन प्रत्येक कडेन बारीक घरा कडेन सुद्दां रस्तो जावन लोकांक उदक मेळून लोकांक लायट मेळून सगळे लोक सुशेगाद आसतले. कारण प्रॉब्लेम हे कितल्या वर्सांच्यान आमी आयकतात प्रॉब्लेम आशिल्ले. मदीं आमचो आमदार पडलो आनी मदीं खंड पडलो ताका त्या डेव्हलपमेंटाक. आतां हे डेव्हलपमेंट नेट घेतिल्लो आसा आनी डेव्हलपमेंटान म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक तांचे जे प्रश्न आसा ते सुटतले. दुसरो एक प्रश्न उरलो तो म्हणटा अनएम्प्लॉयमेंट. आमी एम्प्लॉयमेंटा खातीर आतां ताणें लक्ष पूर्ण घाल्लें आसा. कारण ही कामां इन्फ्रास्ट्रक्चराची जालीं काबार की लोकांक प्रत्येक मनशाक रोजगार दिवपाक जाय हें ताणें येवजिल्लें आसा आनी त्या नेटान ताणें पावल घाल्लें आसा. आज तुमी व्हिडियो पळयतात फेसबुकाचेर तुमकां दिश्टी पडटा की दर दिसा कोण ना जाल्यार कोण एम्प्लॉयड जाल्लो आसा. तो काम करता ताका एम्प्लॉयड जाता आनी ताका तो तातूंत घालता. जायते वेळा अशें जाता की थोडे पोस्ट आसतात आनी ते पोस्ट सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीक मेळूंक शक्य ना. तरी आसतना नेट धरून तो आपूण फोर्स लावन CMA कडेन वचून 1-2 पोस्ट तरी ओडून घेता आनी तो तांकां दिता. आज आमचे JMCन कितल्योश्योच नर्सी 7-8 नर्सी घाल्ल्यो आसा आनी त्या भायर तलाठी म्हण तूं त्या भायर आनी LDC अशे कितलेशेच पोस्ट घालतात. MTS पोस्ट सुद्दां घालतात. अशे कितलेशे पोस्ट घाल्ले आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी हें काम नेटान चालू जाल्लें आसा. आनी जें काम जेन्ना पुराय जातलें तेन्ना म्हाका दिसता आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी रोजगार हो मेळ बसून आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक बरी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून नांवां घेतली. हातूंत इल्लोच वाव ना. हाजें सगळें श्रेय वता आमच्या MLA फ्रांसीस सिल्वेराक आनी ताणें योग्य डिसिजन घेतिल्लें आसा BJP पार्टीन येवपाचें. कारण आज BJP पार्टी CM आनी बाकीची सगळी जी टीम आसा ती ताका खरोखर सपोर्ट करतात आनी ताका खरोखर मानतात. देखून हांव म्हणटा की जितले आमी सगळे ताजे फाटल्यान राविल्ले आसात आनी एकदां ताका फाटल्यान रावया आनी फुडल्या वर्सा जेन्ना इलेक्शनां जातलीं ताका निवडून हाडून उरलेले 5 वर्सां ताका आनी दिवन ताजे कडल्यान जायतीं कामां करून घेवया अशें हांव मागतां. देव बरें करूं. तुका बांबरी तालाले ह्या वाठार आमी काजूकड ह्या रस्त्यार आमी उबे आसा. आमच्या मदीं आसा आमचे साधनरीचे MLA फ्रांसिस्को सिल्वेरा, आमची कुर्गाची आमची सरपंच भाई बेर्डे डिसोजा, आमचो जगदीश शिरगांवचो सरपंच, आमचे सगळे पंच मेंबर विद्या, रोशन, सुभाष, महावीर, योना, अक्षय सरपंच,
बाबा आनंद वेल्लेकर एक्स सरपंच आयज हॉटमिक्स जवळ 55 लाखाचो हो आमचो हॉटमिक्स रोड सुरू जाल्लो आसा. हो रोड एक्चुली कोविडा पयलीं 2019 जावपाचो आसलो, पण हे महामारी कोविडाक लागून आमचें हे काम लांबायर गेलें. तेज्याक पयलीं आमी हो रोड धाकटो आसलो. आमी पंचायतीन आमच्या फंडांतल्यान 2017 माती घालून JCB घालून आमी रोड वायडनींग केल्लो. थोडोसो लोकांक हातभर थोडी मदत जावची म्हणून केल्लो. मागीर आमच्या MLA क आमी रिक्वेस्ट केले, बाबा आमी हो जो प्रायोरिटीचेर तूं घे. तेणें घेतलोय बी, वायडनींग करून सायडीच्यान वाडयल्लो आनी आयज हो तेजो शुभारंभ जाल्लें आसा. आनी फुडें हे इंटरनल जे रोड आसा, जे भितुरले शिरगांव टू कुडका जावं इंटरनल रोड आसा तेवूय सर तुवें मे म्हयन्या पयलीं पावसा पयलीं हेजेर तुवें सूक्ष्म लावचो आनी तुवें बेग्यांतल्या बेगान तें कामां सुरू करची. हो जो रोड आसा हो रोड सामको गरजेचो. सांगल्या त्या प्रमाणे विद्यान हितून वाळपय सद्या ते वयताच, पूण आमकां हो कुडका, कपरीबाट, सातान, मोवळा, वडवड, मळ्याबाट, गांवकाड हो रोड सगळो हो गरजेचो. हितूंतल्यान सगळें वयता. पूण हांगा एक तुका सांगूंक सोदता सर, तुवें हांगा लक्ष घालचें. कित्याक हे डिफेन्स येता आनी आमकां पंचायतीन सांगता, लेटरां दीत आसा की हो रोड आमचो म्हणून. पूण हेजेर तुवें कडक आमच्या वांगडा तुवें रावूंक जाय की हो रोड तर बंद केलो जाल्यार आमकां हो रोड मेळचो ना. म्हणून तुका हांव पयलींच एक लेटर सुद्दां दिल्लें, PWDकूय तेंच्यांनी कंप्लेन केल्ली. पूण तुवें तेजेर आमकां हो रोड हो क्लोज करून दिवंक जायना. आमी पंचायत तुज्या बरा आसा. तेच बरें ते आतां पोस्ट येवपाचे आसा. येयले तुवें लायल्याय बी कामां, खुबशे जाणांक तूं आतां लायता कामां. पोस्ट खुबशे येवपाचे आहा. हॉस्पिटल GMCन येवपाचे आहा, पुलिशेन येवपाचे आसा, WRD म्हणून खुबशे येवपाचे आहा. पूण हांव म्हणटा तुवें ते पोस्ट सगळे मेंबरांक बाबा 3-3 जावं 2-2 सगळ्यांक जो गरजे कोटे 4-5 स्पॉटां ती भरतली. म्हणून हांव तेका लागून म्हणटा तुवें तो पोस्ट वांटपाक सारकें करचें. आयज तुवें प्रूव केलें की तुवें काँग्रेसीन सोडून BJPन येयलो आनी BJPन तूं येयलो डेव्हलपमेंट करपाक येयलो. आयज तुवें तें प्रूफ केलें आनी सगळे जे कोण उलयताले तांकां आयज तुवें आन्सरूय दिल्लो आसा. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सरपंचांनी लीड घेतली. कामार काम हें सुरू तेज्या हातींतल्यान आयज सुरू जायता. त्या नाल्ल म्हाका दिसता आयज हे दिसा म्हारग जातले. कित्याक सर नाल्लार फोडिता दिसांनी. कित्याक काल डोंगरेर फोडलो, पळय बाटये फोडलो. आनी आमचे कुडकाचे लास्ट 15 दीस पयलीं 35 लॅक्साचें आमी काम 14 फायनान्स केल्लें आसा. आनी आयज आमचे 8 दिसांनी सुरू जाल्लें ऑलरेडी आसा 40 लाखाची जी पार्ट 2 जी आमची कामां सुरू. म्हणजे पंचायत एक कडेन करता आनी एक कडेन आमदार करता. जाल्यार ही कामां हातीक हात धरून ही कामां आमदारा थ्रू जाल्लीं आसा. चड देव बरें करूं म्हणटा तुवें येयलो आनी टायम दिलो आनी कशीच कामां तुवें सुरूच दवरची. देव बरें करूं सगळ्यांक. मिक्सिंगाचें काम सुरू करता आसतना आमच्या वांगडा आसा आमची गांवची सरपंच बाय विरोधियाना कुडकान. जाणें खूब तोकस घेतला रस्त्याक लागून. आमचे कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्यांक म्हाका दिसता आमदारान हांवें लास्ट टायम म्हणिल्लो गाडी गियरान घातल्या म्हूण खरेंच नेटान घातलेली आसा. कामां जायत आसा. हॉट मिक्सिंग जावं उदकाची जावं सगळे तरेची कामां आमदारान सुरू केल्लीं आसा. आमचो आमदार खरेंच डेव्हलपमेंट करपाक लागला आनी म्हाका दिसता आनी एक 8 म्हयन्यांनी 7 आंध्रे ही मतदारसंघ डेव्हलपमेंटान भरतली. देखून हांगा हाजीर आशिल्ल्या सगळ्यांक हांव मागतां आमदाराक एक नेटान तावयो मारच्यो म्हूण प्लीज मागता सर. अशेंच तुमी नेट धरचो, अशीच कामां करची, लोकांक पावचे, लोकांचे बरें करचें. तूं खरीत आसा आमी म्हणटा. आनी गौतम म्हणटा थंय खूब पोस्ट येयल्ल्या. सगळ्यांक जाय आपल्या घरांनी एकटो तरी गव्हर्मेंट नोकरेक लागलेलो. सरान तें बी चालू केल्लें आसा. आमकां फोटवार दिश्टी पडटा सर एक एकट्याक कामाक लायत आसा. मातशें GMCन आमी फाटीं फुडें पावता. थंय खंय किंग बसला. त्या किंगाक सकल उडोवन जावपाची गरज आसा. कित्याक GMCन आमकां पोस्ट मातशे कमी मेळटा सर. तुमचो आदार जावं, तुमचो नेट जावं. आमची पंचायत सदांच तुज्या वांगडा आसा, सदांच आसतली. पूण आमकां GMCन कितलें तरी आरक्षण एक 25% तरी सांत आंध्रे मतदारसंघाक जाय. बाकीचे चड म्हाका दिसता 25% तुवें एसेंब्लीन हो आवाज उठोवंक जावो, CMाक सांगूंक जावो आनी आमकां हे
25% जॉब GMCन तुमकां दिवचे पडटले. कुडका बांबोलीम तालवचे पंचायत वांगडी तुज्या वांगडा आसा, तूं फुडें वच, आमी सदांच तुज्या वांगडा वतले आनी तुमी सगळ्यांनी म्हाका उलोवपाक शिरजान संदी दिली म्हणून तुमकां देव बरें करूं. बरें करून मोहीन बाब. हो काजूकडा रस्तो आयज इनॉग्रेशनाक आमी सगळे हांगा हाजीर आसा. हांगा हाजीर आसलेलो आमचे MLA सर फ्रांसीस सिल्वेरा, आमचे जगदीश सरपंच ऑफ शेजापाळे, आमचे सरपंच कुडका बांबोळेची देरवलीना आनी माझे पंचायत मेंबर्स बाकीचे वांगडा आनी आमचे गांवच्या गांवांनी भयणी. हो रस्तो म्हाका दिसता खूब आमी वाट पयलेले आसा, कित्याक हांव आतां म्हाकाच आतां 9 years दिसता, 9th year म्हाजे पंचायतीन आसा. आनी हो रस्तो हांवें पयलें की कांयच हें जावंक नासलेलें, म्हणजे काम हेजें कांयच जावंक नासलेलें. खरें खूब वाट पळोवन म्हाका दिसता हे गांवच्या लोकांचे आयज एक हें जालें की एक इच्छा पूर्ण जाल्लें की हो रस्तो जातलें म्हणून आयज जालें. हांव सराक, आमच्या गव्हर्मेंटाक आनी सगळे जे पळय हे रस्त्याक करपाक लागून म्हाका खबर आहा की एक रस्तो करपाक खुबशे कामां आसा तितून, पेपर वर्क खूब आसा. आमी फाटल्याक कांय पळयना, कित्याक आमी आयज इनॉग्रेशन पळयता तें सगळें बरें दिसता, पूण तेजे फाटल्यान म्हाका दिसता एक 6 to 8 monthsची काम आसता, जे पळय म्हाका दिसता आनंदान आनी सराच्या वांगडा ऑफिसान आसता बरे भशेन म्हणून आयज हो रस्तो आमी पळोवपाक आयज आसा आनी इनॉग्रेशन जालें म्हणून. सो हांव सगळ्यांचे थँक्यू म्हणटा की तुमी ते वावरले म्हणून आयज हो रस्तो जालो. सराचे थँक्यू म्हणटा की तुमी लक्ष घातली म्हणून हो रस्तो जालो. आनी हेजे फुडें म्हाका दिसता आमच्या गांवांत 1 year फुडल्या 1 year आमच्या BJP गव्हर्मेंटान खुबशीं कामां घेतलेलीं आसा. ऑल ओवर गोवा डेव्हलपमेंट चालू आसा. आमच्या गांवांत सुद्दां हेच डेव्हलपमेंट आमकां पळोवपाक मेळटलें. आमच्या मध्ये आमचो सिल्वेरा हिंगा आसा, आमचो शिड्डोनचो सरपंच जगदीश बरें देव बरें करून बाय. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7 पंचायती आसा. आमच्या रस्त्याची तशें हांव मागता आनंदा कडेन की बेगीच्या बेगी पावसाच्या पयलीं करून घेवची सगळीं कामां. हांव देव बरें म्हणटा. आमच्या MLAन कामां सुरू केल्लीं आसा आनी अशीच फुडें आमची कामां करतलो म्हणून 2 वर्सां सोंपयता म्हाजें.